मोगाळ बोवां भयणीनो, कोंकण करावळीच्या कातोलिकांक भोव मोगाचें मोंते फेस्त परत आयलां. मरियेचो जल्मा दीस आमकां भोव मोगाचो आनी संभ्रमाचो. हें फेस्त आमी कोंकणी कातोलीक आमच्या अस्मितायेचें फेस्त जावन समरमताव जाल्ल्यान ह्या फेस्ता संगी मिसलोनाचो संतोश आनी संभ्रम दोडतो जाता. पांत्याचें नेकेत्र भगेवंत अंकवार मरी सांत आन्नाच्या कुशव्यांत पातकाचें कत नासतना रूप घेवच्याक देव बापाची खुशी जाली. तिचे तावनो संवसाराचो सुडवणदार उदेवनाचो सूर्य जेजू क्रिस्त जल्मोन येतलो म्हणलें देवाच्या कुशे संगी देवा आनी मनशा मदल्या संबंदांत एक नवो काळ उदेवून आयलो. मरियेच्या जल्मा संगी हजारो वर्सां तावन मनशा कुळान आशिल्ल्या सुडकेच्या स्वप्नाक एक खचीत रूप आयलें. एक नवो बरवसो उदेवून वाडलो. अंकवार मरी पाप कत नासतना जल्मोन आपणातावन जल्मोन येवच्या देवाच्या पुताक एक सोबीत आनी भोव नितळ आसरो जाली. आमच्या सर्गींच्या आवयचो हो जल्मा दीस आमकां व्हड आनंदाचो. आमच्या सर्गींच्या आवयच्या परबे संगी आमकां दिसपडतो ग्रास दिवन जिवंत राखची ही धरती माता तिचोय संभ्रम आज चलयता. ती आमकां पोसता आनी सांबाळटा. ह्या धरतीचीं फळां खाण जावन सेवन आमी धादोशी जाता. आज ह्या प्रितमे खातीर देवाची स्तुती करया. प्रितमेन दिल्लीं फळां आमच्या कुटुंबांनी आशिर्वादीत कर्ण सेवन आमच्या कुटुंबाचो बांद आमी घट करया. कसलेंय अनवार आमच्या कुटुंबाचो एकवट नाश करिना जावं. मोती सायबीन आमच्या सर कुटुंबांक सुरक्षीत राखून सांबाळूं. मोती सायबीन सर्व स्त्रियां भितर सदैव देवान तिका विंचून काडली. तेच परी सर्व आमच्या चलयांक आनी स्त्रियांक तिचें सदैवपण लाबोवन दी. आजकाल चली वेगवेगळ्या अनवारांक सांपडोन आपणाक सुरक्षीत सांबाळचें तिका कश्टांचें जालां. मरिये माये खातीर आख्खो संवसार चलयेक मोगान मानान आनी गौरवान चलोवं दी. ह्या मुखांत्र संवसाराचेर देवाची विस्नार बेसावां पडोवन दीत. तुमकां सुमेस्तांक गांवांत तशें परगांवांनी आसच्या भाव भयणींक संतोशान भरिल्लें आनी कुटुंब समृद्ध करचें मोंती सायबिणीचें फेस्त हांव मागतां.